शैलेश, तुम्ही आता ओल्ड गोवासान हांगासर पावले आणि तुम्ही त्यांचे सगळे आयकून गेलेले तर सगळे प्रकरण तुका कितें दिसता? ओवरऑल जर प्रकरण जर पळयत न्ही तर एक माणुसकीची हत्या जाता अशी दिसता. आत्ता ते पळयन एक स्टेटमेंट आयकलो हांवें. म्हणजे जशें डिप्रायव जाता किंवा पंचायत करता हें अनैतीक आसा, हें कशें कबूल करपाचें ना. दुसरी गजाल, पोल्ट्री फार्म, हांव पयलींच्या सरपंचा कडेन उलयलो, खुबश्यो गजाली आयकून घेतल्यो, कंप्लेंट्स कश्यो कश्यो कोणाक कोणाक केल्या हेजेर सुद्दां थोडी नॉलेज घेतली आनी हें सगळें पयल्या उपरांत एक गजाल हांगा कळोन आयली की हें जें कितें चल्लां हें इलिगल चल्लां आनी ह्या इलिगलिटीन पंचायत इज फुल्ली करप्ट अँड पंचायत इज रिस्पॉन्सिबल. सो रिवोकेशनाक सुद्दां तेंच्यांनी घातलेलें खंय. आत्तां पळय तें उलयलें की ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड म्हणजे मनीसपणाच्या नात्यान खंय ह्या लोकांनी मातशें समजून घेवचें. आयज हांव एक प्रश्न करूंक सोदतां पंचायत मिनिस्टर माविन गुदिनो, तसोच आमचो गोंयचो लाडको मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडाचेर आमच्या ह्या लोकांक मारून उडोवया आमी. पंचायत तुमची जी ऑपरेट जाता ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडाचेर ऑपरेट जाता काय टॅक्निकल क्लिअरन्साचेर ऑपरेट जाता? आयज खुबश्यो गजाली हांगा कळयल्यो आसा. जे आतां ज्या जाग्यार आमी रावल्या पळय हो सुद्दां खंय तेंच्यांनी इलिगल रोड एक्वायर करपाचें ठरयलेलें आसा आनी ऑलमोस्ट करपाचें हेजेर आसा. रातचे 2-2, 3-3 जायसर खंय हांगा आवाज येता आनी ही आमची बाबडी बायलां हांगा रातचे 2 जायसर बसता. आनी हेज्या वयर एक गजाल अशी कळोन आयली की एवरीबडी आर द सपोर्टर ऑफ बीजेपी पार्टी म्हणून. बरोबर न्ही? बीजेपीचे तुमीच सांगले म्हाकाय खबर ना. ऑल आर बीजेपी वोटर्स. आयज एक प्रश्न करता हांव दामू नायकाक. आतां हें तुमचें जाल्या उपरांत हांव ताका फोनूय करतलो. आयज तुमचे वोटर रस्त्यार बसा सारकी पार्टी तुमी केलेली आसा म्हणून. वन ऑफ द टॉपेस्ट पार्टी इन द वर्ल्ड अशें म्हणटा आमी. भारतीय जनता पार्टी लार्जस्ट आनी टॉपेस्ट एकूच रे ते. आतां जशी हालत ह्या लोकांची आहा पळय, टॉप म्हणचे पडले ना ओ मोस्ट टॉप वॉट एवर इट इज. पण हांगा जे म्हाका दिसती पडला पळय एक कंप्लीट नेग्लिजन्स आसा पंचायतीचें. तेज्या उपरांत पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचें, हेल्थाचें एनओसी ना. आत्तां कळटा पळय, आतां पंच जशें उलयलें की तेंच्यांनी खंय परमिशन घेतलेलें पोल्ट्री फार्म. आतां जर आमी थंय वचोन मातशें फुडें जर तुमकां हांव घेवन वचोन जर दाखयत, इट इज कंप्लिटली सॉलीड कन्स्ट्रक्शन. सॉलीड कन्स्ट्रक्शन म्हणजे कितें, ताका आमी घरूय म्हणूंक शकना. घर सुद्दां असल्यार कन्स्ट्रक्शन म्हणूं येतालें. हांगा खंय तरी ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड चलतालो आसलो, तो रावपाक कोणाकूय मेळचो, थंय आमी जाती हें तें पळयना. पण हांगा जें कितें चल्लां पळय हो प्रॉपर बिझनस चल्लेलो आसा म्हणून ताका म्हणलें सॉलीड कन्स्ट्रक्शन. सॉलीड कन्स्ट्रक्शनाक जर रिवोक केलेली आसा तर ऑपरेशन इज बेकायदेशीर, इलिगल. पंचायत वॉज सपोज टू बी फायन देम. आयज पासून पंचायत फायन कित्याक दिना म्हाका खबर ना. आनी हे जे आमचे लोक आसा पळय हे हांगा रस्त्यार पडलेले आसा. सो म्हाजी मागणी आसा, 2 मिनटां, म्हाजी मागणी आसा, आयज वयता थंय प्रोटेस्ट, गोंयच्या कोपऱ्यान प्रोटेस्ट हे कशें तरी सरकारान बंद करपाक जाय. हांगा आमी लोकांक बिझनस न्ही तर ह्या लोकांक न्याय दिवपाक जाय. आयज हांगा कित्याक येयला हांव? हो सरकारी प्रोजेक्ट न्ही. पयली गजाल, हांगा आमच्या गोंयच्या लोकांक हांगा ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड लागलो. आतां हांव जो हांगा म्हाजो जो प्रेझन्स आसा हो ऑन द बेज ऑफ ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड. कित्याक हे लोकांक हांगा त्रास जाता, वास घेवचो पडटा. आनी आतां ते बायन सांगल्या प्रमाणे एक बायलेचें मरण पावली न्ही बायलेक, ती निमोनिया. आयज उदकाच्या हेतून सुद्दां खंय तेजें हें वयता. आतां आमी व्हेरीफाय करतले, हांव लॅबीक दाटलो, टेस्ट करपाक लायतलो सगळें. सी सरकाराक आनी हो जो कोण ओनर आसा ताका एकूच सांगता हांव, हें बेगींतल्या बेगीन बंद कर. हांव जर स्टेप इन जालो तर मागीर फूल कायदो फॉलो जातलो. एक गजाल आसा, तेज्या पयलीं पंचायतीन आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची आनी हें बंद करून उडोवपाचें. तेज्या उपरांत तुमी पब्लीक हियरिंग्स घ्या, अख्ख्या गांवाक कॉन्फिडन्सान घ्या, कारण हो रेजिडेन्शियल एरिया आसा. हाव ही कॅन रन इवन अ पोल्ट्री फार्म वेन इट इज अ कमर्शियल बेस. एग्रीकल्चरचें कांय उलयना हांव. रेजिडेंटल आसा, हो सगळो रेजिडेंटल एरिया आसा. पोल्ट्री फार्म म्हणजे कितें? आमी सुद्दां खूब कडेन पळयल्या अशें रेजिडेंटल एरियान तुका घालूंक गावना.
आनी तो तर हांगा कटींग करता काय सगळें हें तें सगळें मिक्स करून तें टंगडी सेपरेट लिव्हर सेपरेट. आयज ह्या लोकांक तो वास घेवचो पडटा आनी हो कोण ओनर आसा पळय तो पयशे घेता. ॲडव्होकेट शैलेश तुवें म्हणल्या पळय सरकारान हें बंद करपाचें आहा म्हणून. आतां चिमला घे जाल्यार 44 दीस लागले सरकाराक. मिराबाग पळोवंक गेल्यार 49 दीस लागले. हिंगा कितले लागतले 100 दीस? हांव म्हणटा कितें तुमी तुमच्याच वोटरांक जर अशे रस्त्यार बसयले तर एक दीस तुमच्याच वोटर तुमकां खंय तरी रस्त्यार मारतले. हेजी दामू नायकान तरी एटलिस्ट कदर घेवची. आतां नवो प्रेसिडेंट जाल्लो आसा. सो हांव म्हणटा कितें पळय ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड आसा. ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडाचेर ह्या लोकांक न्याय दिवचो आनी हे न्याय दामू नायक दिवचो ना. हो न्याय पंचायतीच्या सेक्रेटरीन दिवचो पडटलो. कारण एक मिटींग आसतली. आतां हांव पंचा कडेन उलयलाय बी. अदरवायज वी वील कॉल अप वन मिटींग. आमी सगळे गांवकार पंचायती कडेन वयता आनी जी परमिशनां ताका अलाउड जालेली आसा ही खंयच्या बेजीसचेर अलाउड जालेली आसा आनी कोणी कोणी खंयच्या ग्रावंडाचेर दिलेली आसा हें बी आमी चॅक करतले. तेज्या खातीर म्हणटा सपोज जर तुमच्या कडल्यान जर कितें सुटलेलें आसा कितें चुकलेलें आसा आत्तां तें बंद करा. आमी जर कायदेशीर भितर जर इंटरव्यून जायत जाल्यार मागीर पंचायतीकूय सोडचें ना आनी हितून कोण कोण खंयची ऑथॉरिटीज आसा तांकांय सोडचें ना. आत्तां तांकां हांव गायडूय केला कितें करपाक जाय तें. रातची 2-2 जायसर तुमी विचार करा न्ही. 2-2 जायसर खंय आवाज येता कटींग चालू आसा कितें चल्लां हांगा. हो गांव मरे आमचो सुंदर गांवूय सोंपयता तुमी. आमी म्हणटाले बिल्डर लॉबी येताले बिल्डिंगूय बांदताले गांव सोंपयताले. आयज थंयसर स्टॉप जावन पळय हें चालू आसा. म्हणजे खंयची ना खंयची तरी वाट घेवन खंयची ना खंयचो तरी एक कारण घेवन फक्त आमच्या गोंयकारांक त्रास आनी त्रासूच दीत आसा. हे त्रास खंय तरी बंद जावपाक जाय. आयज हे त्रास ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडाचेर ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडाचेर सोंसता न्ही. तुवें आतां म्हटलें आयकलें ह्युमन रायट्स. ऑफकोर्स तेंच्यांनी एप्रोच जावंक जाय. कारण हो जो त्रास जाता पळय हो त्रास खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. आनी हांव मागता हे तुमच्या माध्यमातून सगळ्या गोंयच्या लोकां कडेन जशें तुमी चिमला सपोर्ट केले जशें तुमी मिराबाग सपोर्ट करता तुमी आनीक खंयच्या जाग्यार सपोर्ट करता तर हांव म्हणटा ही एक बारीक जमात आसा धनगर जाती. हेंच्यांनी ह्या जातीक सुद्दां येवन तुमी सपोर्ट करपाक जाय. कारण ज्या लढ्याक ज्या हेका ही झगडटान पळय हें चुकीचें कांय ना. तेंच्या बरोबर खंय तरी अत्याचार जाता अन्याय जाता. ह्या अन्याया विरुद्ध ही नारी शक्ती उबी रावलेली आसा. जे मिराबागान गाजयला ते हांगा गाजोवपाचें आसा जाल्यार तें करपाक ती तयार आसा. हांव उलयलां तेंच्या कडेन आतां. आता पळय यांच्या हेजो एक हांवें तुमच्या माध्यमातून इवन बाबू कवळेकरा कडेन सुद्दां मागता. तुमचेच लोक हे बाबू कवळेकर जो आमचो आसा पयलींचो डेप्युटी CM तेज्या कडेन सुद्दां मागता. लागींच आसा तुज्या मतदारसंघाक तेकोनूच आसा हें. मातसो येवन हांगा सपोर्ट कर. तशेंच हांव गणेश गांवकराकूय सांगता दिस इज ऑल इलिगॅलिटीज हेल्डिंग हियर. इट शूड बी इमिजिएटली स्टॉप एट एनी कॉस्ट. आमकां हांगा मनीसपण जाय. मनीसपणाच्या नांवा खाली खंयच्या तरी बिझनसमॅनाचें पोट भरलेलें नाका. इतकेंच सांगता. इंटरव्यून जावच्या पयलीं काळजी घेयात. थँक्यू.